Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. हांव अंकिता सुदेश हां, कितें जालें? एक्चुअली 9:30 शॉप ओपन करता आमी, पूण सॅटर्डे म्हणटकूच ऑफिसा बंद आसता. सो हांव 9:45 येयलें, मिटर ऑन केलो आनी त्या सायडींतल्यान अशें येवन पळयता जाल्यार एक लॉक सकयल पडलेलें. तर मे बी डेडा केन्नाय येता आनी ओपन करता, तेजे कडेन लॉक लागोंक ना दिसता म्हणून हांवें वयर नजर मारली जाल्यार दोनूय लॉकाचे एक मोडलेले आसले आनी एक लॉक त्या सायडीन पडलेले. आनी भितर पळयलें जाल्यार पळय उदकाचो can हांगासर दवरता तो काडून थंय दवरला, कॅशाचो डबो थंय उडयला आनी बाकीचें सामान त्या वटेन उडयल्या आनी कॅश कितें आसलें पळय तितलें सगळें व्हेलां. अदमास कितके आसले, कितके अप्रॉक्सिमेटली कितले ते खबर ना, पण जवळपास 10,000 हजार. जी आयज अनएम्प्लॉयड आसा ते भुरगे आयज धंदो करतात, पण आयज ते गाडयेक दिल्ले आसतात. पण ते आयज जर हे सरकारा कडेन नोकरी ना काय जाल्यार आयज अशें नियंत्रण अशें ना की आयज मामलेदारान अशी चोरी जावप. आनी 15 दिसां पयलीं तुमी एस आर बिल्डींग वचून शॉपां फोडलेली, पण अश्यो अनेक गोश्टी येतात चोरी. पण परप्रांतीय जे येतात, जे मायग्रंट येतात, तेंच्यांनी कितें करूंक जाय? गव्हर्मेंटाक जर आमचें कितें केलां की दोश आमी पुलीस, आमी पुलिशी दोश न दिता सेक्युरिटी आमी पासून करूंकच जाय. पण जे आयज येतात ते नियंत्रण दवरपा खातीर कितें तरी आमच्या सरकारान कितें तरी करूंक जाय. पण मायग्रंट येतात, जाय तसो धंदो करतात आनी कितें वयतात, पण तेजें नियंत्रण येना. आमी म्हणटा कितें बाबा पुलीस सेक्युरिटी दिना, आमी पुलीस कितली पासून सेक्युरिटी दितली? पण पुलिसी खातीर सांबाळपा खातीर सरकारान करूंक जाय. पण आयज आमच्या सीएमान जे कितें केलां, जे वोटींग बँक जी तेंच्यांनी केल्ली आहा पळय, तेंच्यांनी नियंत्रण. आनी भाड्याक जे लोक दवरतात ते पासून भाड्याक दवरता पळय, तेंच्यांनी पासून तेंच्यांनी कांय हें करूंक ना. ते काडटात आनी बाबा तुमी पळोवंक जाय, हे तालुक्यात पळोवंक जाय. पण आमी जाली कितकी वर्सां आमी पोलीस पाटील मागता, पोलीस पाटील जो मागता कितें कित्याक की ज्यो नवीन ज्यो मनीस कोण येता तो सोंपो पडटा पुलिसीक तेंचे कडेन इन्क्वायरी मेळपा खातीर. पुलिसी दितात तेन्ना सोंपें काम जाता. पण आमी पोलीस पाटील कित्याक नेमयना ते हे म्हाका सरकारान कळना. जर आमी ज्या वाड्या वाड्यान जर पोलीस पाटील नेमयलो, जे महाराष्ट्रान कर्नाटकान नेमयल्ले आसा ते आयज हे करिनात. पण आयज आमच्या कडेन पोलीस फोर्स आसा तरी कितको, नाटीक आमी दवरतले कितके, पण तेंच्या कडेन एक असो सवाल जायना न्हू. पण आमकां कितें जाता, आमकां जर जनरल सेक्युरिटी जर मागूंक जाय जाल्यार आमी सरकारान तेजें घेवंक जाय. जे कायद्याचें पालन करना हे जाय, आमी सगळें जायना. आमी कितें जालें काय आमी म्हणटा कितें आमची सेक्युरिटी सारकी ना, सेक्युरिटी सारकी ना अशें न्हू. आमचे लोकप्रतिनिधी आसात जे वार्ड मेंबर आहा पळय तेंच्यार सारकी हे वेवस्था ना. ते आपल्याक जाय ते वोट बँकिंग खातीर हाडटात, भाड्याक दवरतात आनी वयतात. तुमी आमच्या वाड्या वाड्या वाठारान पयलें आसतलें की आयज इतको लोक जो जाल्लो आसा भायलो, आयज मर्डर जाता, कितें जाता भायल्यांचो जाता, आमच्या स्थानिकांचो कांय ना. पण अशा ह्या गोश्टी नियंत्रणा खातीर आमच्या सरकारान सीएमान हेजेर प्रयत्न करूंक जाय की बाबा पोलीस पाटील हो मेन नेमपाक जावो. ज्या ज्या हेजेर ऑफिसर आसा थंय आसा सेक्युरिटी ना. आयज तुमी पयलें आसतलें पण हांगा लायटी पासून पेटना हे हेतून 2 पोल आसात, 2 पोल आसात, दोनूय पोलांतले एकूय चलना. आनी हे वयल्यान गव्हर्मेंट ऑफिस, मामलेदार ऑफिस, सेक्युरिटी पासून ना. एक्चुअली तांकां सेक्युरिटी ऑफिस एक आसा, पण ते ट्रेजरी कडेन आसता काय मामलेदार ऑफिसान आसता तेय आमकां खबर ना. गेट ओपनूच आसता, गेटीक लॉकूय ना. फर्स्ट गेटीक लॉक घालतात, 7 ओपन करता, पूण ही आवट गेट आसा ती कित्याक लॉक करिनात?